नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोलके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. म्हायती आनी तंत्रगिन्यान खात्यान 21 आनी 22 मे अशे 2 दीस गोवा हॅकेथॉन सर्त आयोजीत केल्या. नांवा प्रमाण ही कार्यावळ हॅकेथॉन आनी गोंयच्या बीच रॉक्स हांचो मेळ आसा, जंय दर्यादेगेर बसून नवे विचार आनी प्रस्नांच्यो जापो तयार जातल्यो. संवसारभरांतल्या खाशेल्यो सुवातींनी अभिनव विचार जल्माक येतात हे संकल्पनेचेर आदारीत हो 2 दिसांचो अणभव प्रशासकीय कामांक नवो आकार दितलो अशें म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. Hackathon is a beachside work from Goa experience that will bring together startup creators, founders, students, innovators, and professionals from all across the country. Over these 2 days, participants will experience founder talk, creative sessions, AI workshops, networking, beachside co-working, live music, water sports, and sunset collaborations, all designed around the future of work. For us, this is a part of a larger vision for Goa, not just as a destination people visit, but as a destination people choose to work, build, and create from. The Goa Hackathon. गोंय पर्यटन खातें राज्यांतल्या MIC पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर नोडल एजन्सी म्हणून MIC ब्युरो स्थापन करपाचे प्रक्रियेंत आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. जागतीक अनिश्टताये खातीर फाटभुंयेर राज्याच्या पर्यटन उद्देगा खातीर फुडें वचपाची वाट सोदून काडपा खातीर भागदारांची बसकेचे उपरांत ते मिडिया व्यक्ती कडेन उलयताले. गोंयची MIC गंतव्य म्हणून सुवात सुगम करपा खातीर आनी ताका चालना दिवपा खातीर प्रस्तावीत ब्युरो सगळ्या भागधारकांचो विचार करतले अशें तांणी सांगलें. फुडल्या 6 म्हयन्याच्या पर्यटनाचो आराखडो कसो आसचो हे विशीं ईज पर्यटन मळावेल्या जारवंदारा कडेन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या अध्यक्षते खाला बसका जाली. संवसारीक पांवड्यार आव्हानां अस्तित्वांत आसात, तातूंत झुजाच्या परिस्थिती सयत तांचो परिणाम विमान कंपन्यांक जाला अशें आसून लेगीत पर्यटकांचो बरो आंकडो अजूनय गोंयांत येत आसा. गोंयचे बाबतींत आगमनूच चालू आसा अशें तांणी म्हळां. गोंय हें एक पसंतीचें थळ उरलां अशी म्हायती तांणी मुखार दिल्या. केंद्रीय समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण राज्यमंत्री रामदास आठवले हांणी गोंयांतल्या दिव्यांगजनां खातीर आनी अतिरिक्त वृद्धाश्रम आनी कल्याणकारी सुविधांक आदार दिवपाक केंद्र सरकार तयार आसा अशें सांगलां. सचिवालयांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना आठवले हांणी सांगलां की गोंय सरकाराच्या आदारान NGOन चलिल्लीं 10 वृद्धाश्रमां बरीं चलतात. मंत्रिमंडळाच्या म्हणण्या प्रमाण दरेका युनिटांत 25 जाणांक रावपाक मेळटा. NGO कडल्यान प्रस्ताव ऑनलायन सादर करूं येता आनी पात्र प्रकल्पा खातीर अनुदान दिवपाक केंद्र सरकार तयार आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. दस ओल्ड एज होम यहाँ NGO को राज्य सरकार ने दिए है. मैंने सुझाव दिया है कि हमारी ओल्ड एज होम किसकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, वो 2-3 ओल्ड एज होम हम जैसे 3 जिले हैं, 3 जिले के लिए एक जिले के लिए ओल्ड एज होम, 25 यूनिट का एक ओल्ड एज होम होता है. 50 का कर दे 50 का हम दे सकते हैं. आर्ट ऑफ लिव्हिंग संस्थेन तांच्या समर्थकांक मानसीक शांतिकाय तशेंच सकारात्मक प्रकाश दाखयला. तशेंच आध्यात्मीक मार्गदर्शन, प्रेम सेवा, करुणा तशेंच आंतरीक शक्तीचो मार्ग दाखयला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. आर्ट ऑफ लिव्हिंग संस्था 45वें वर्स पुराय जाल्ल्या फाटभुंयेर तशेंच आर्ट ऑफ लिव्हिंगाचे संस्थापक श्री श्री रविशंकर हांच्या 70व्या वाडदिवसाच्या फाटभुंयेर आयोजीत कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. ही कार्यावळ बंगळुरूंत जाली. मन शांत आसल्यार समाजांत शांतिकाय येता, समाजांत शांतिकाय येवप म्हळ्यार राष्ट्राची प्रगती जाता आनी आर्ट ऑफ लिव्हिंग हाची सेवा 182 देशांनी आसा अशें तांणी सांगलें. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांच्या हस्तुकीं गोवा अमृतकुंभ ह्या ब्रँडाच्या म्होंवाचें अनावरण जालें. म्होंवाक वेवसायकीय माची दिवपाच्या हेतान हें उत्पादन तयार जालां. डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड म्होंवाचें मूस पोसवण करपाचें प्रशिक्षण तशेंच हे खातीर लागपी वस्तू तशेंच म्होंव काडपाच्या प्रक्रिये विशीं प्रशिक्षण दितात. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर ह्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर अर्ज मागयता. पदवीधर पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचे बरे अणकार करपाचें कसब प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. निमणी तारीख 1 जून अशी आसा. हवामान केंद्र आल्तिनो पणजीन 20 मे ते 21 मे 2026 मेरेन गोंयांत येल्लो अलर्ट जारी केला.
IPL क्रिकेट मॅचीन आयज गुजरात टायटन्स आनी चेन्नय सुपर किंग्स पंगडा मदीं अहमदाबादाच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमांत सांजे वेळा 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.